sacred Vedic tradition. वेद म्हणून सांगले रे निजावन आमकां देवा म्हणजे ती म्हळ्यार तितले महिमा देवाले महात्म्य देवाले वैभव सगळे विवरसून न्याय कशी रितीन एक मनशान जीवन काडका जीवन करता म्हळ्यार न्यायारी धर्मारी पुण्यकर्म कसं सगळं करता हें सगळें वेद म्हणलेले बुकां आसा. ते वेद व्यास महर्शीन बरयतना ते चारय प्रकारार बरयले. एक म्हळ्यार जनांक सुलभ जावं म्हणून एक ऋग्वेद यजुर्वेद अथर्ववेद सामवेद सगळे हे वेदांत मनशाले दुःखाक कारण कशें सूख जावपा जाल्यार कशें करता हें सगळें एक रमणेरी विवरसून आसा. जाल्यार तातूंत मेन कसर म्हळ्यार मनशाक तागेले कर्माचें फल भोगून जावंक तेच प्रॉब्लेम. एक काम केल्लें ताके फल आसा. तें फल खंय वचचें ना आमकां चाबून येता. आमी भोगूक आमी काम करून विंगडजना करान भोगी म्हूण सांगूंक जायना. त्या आमचो सकट जावचें बरो कशें जाल्यार विंगड विशयान जावचें बरो. न्हंय व्हळता आसा न्हंयक डाम बांदूं न्हंयक कांय ताजें हें करना कशें जाल्यार तें खंय जागो आसा तशान तो गोच अभ्यास तो गोच ताजे अभ्यास उदकाक तें डॅम बांदल्यार समज थंयसर बांदल्यार तें जावं तितलो उगी सोदून काडटा खंय अडींतल्यान वचतली वयच्यान वचतली म्हणून तशी न्हय. आमगेले जन्म म्हळ्यार आमी काम केल्यार विंगड कसले जातकी नागी जाल्यार ताचें फल खावंक येना तिलो वचचें. ते देखून आमी कशें करता कर्म करना तिल बसशिवाय तें हांवें जायना. त्यावेळी कर्म करपी विधी कसले म्हणून मॅण लावन आतां पणस पणसाक आपल्यार अंट जाता म्हळ्यार बसतस जाल्यार खायना राबोस त्यावेळी ते अंट जायना तशी पळोवता. आमकां त्या कर्माचें फल लागना तशी जावपा जाल्यार आमी खंयचे नमुन्यार कर्म करता. त्या देवाल खातीर जावन देवाल खुशी खातीर हें हांव म्हगेले खातीर न्हय करचें. देवान जल्मांत काडला त्यावेळी हांव कसले ताजे रुल्स प्रकार करता वचूंक जाता म्हूण सांगून देवा लागीं एक कशें जाल्यार एक अनुमती एक तागेले अंडरस्टँडींग आनी पळय देवा हांव हें काम करता जाल्यार म्हाका खंयचें तें कसलें कर काय म्हूण कांय ना. जाल्यार तुवें जन्माक घाला न्हय करूं जावं न्हय म्हणून आमी केल्ल्यार देव सांगता कर सायबा फल हांव खाता. करच्यांक मात तुका कर्मण्येवाधिकारस मा फलेषु कदाचन फल तें जाय फल अशें जाय म्हूण आमी कांय हें करूं जाय. देवान हात दिला देवान पांय दिला देवान जीब दिला ते देखून हांव ते जिब्ब्यांनी म्हजे खातीर न्हय म्हाका कसले खूश मेळटा म्हणून ओम नमो नारायणाय म्हणून म्हगेले जिब्बेन सांगल्यार
म्हाका पुण्य मेळटा. पुण्या खातीर हांव नमो नारायणा म्हणटा. तुका सोणान तिले तुका उडगासी मेळचे खातीर हांव म्हणचे. शिवाय म्हाका कसले तांतू पुण्य मेळटा म्हूण हांव नमो नारायणा म्हणटा. ते नमो नारायणाय रे ओम वेंकटेशाय म्हणचे तुगे लागीं हांव राबू काय म्हणलेले हाजे खातीर. शिवाय म्हाका तितले 108 पंत वेंकटेशाय म्हळ्यार पयशांचे तशी ते आशेक नाही म्हण आमी म्हणटा. तशी म्हणूनच आमी म्हणटा ते सगळे देवाळ खुशी खातीर, देवा लागीं रावचे खातीर. देवाक ताजे निमित्त कसले व्हडले वेंकटेश कामते तुमगेले 108 पण तुमगेलें नांव काडलें म्हणून ताका खोशी जाता की ना जाल्यार आमकां एक धैर्य तो आयकता. आमी तागे लागीं लागीं वता की तशी आमी मनावर्त राबूक प्रती त्यात वेदांत सकट नमुन्याचे विधी विधान अनुष्ठान सकट बरयला. ताजेन कसले जाता आमकां कसलेपणी आमी लेखना नातिले सकट आमगेले मुखारी येतना आमी ह्यान जायनाची कसले ह्या किरकिरे ह्यो बरोबर जाले कशें करचें. आतां परिक्षेंत मुणे मार्क मेळ्ळे म्हणटना ह्यो पळयले तागेले पूत तागेले अण्णाक रँक ताका मार्क पास जाता कशें तसले बेजार भंय भीती ह्यो सगळे तसले आमी लेखील जायना नातल्यार एकाक म्हणटा आमकां हें जाता कसले सोचा जायना. आवळी तसले संदर्भ सकट आमकां तरण करूंक आमगेले मनाक समाधान शांती हें सकट सॅक्रेड वेदीक ट्रेडिशन आमगेले ते फुडें दोन आमी फॉलो कोन्न येयलेक आमगेले आचार विचार सकट आमी कितली वर्स दोन येवन येयलो. तावळ्यात आमकां मोक्ष साक्षात्कार सकट जाता. अशें म्हणून विंगड मताचें विंगड रितीर फॉलो करप बरोवची. ते चुकी तांणी करची सकट समन्हय म्हूण आमी कांय सांगूं वचचें ना. तांणी तांकां तशें तांचो खूश अशें म्हूण जाल्यार तांकां समाधान मेळटा जाल्यार तांणी तशी वचची. म्हूण आतां आमगेले संप्रदाय हिंदू संप्रदायांत केदनाय विंगड मताच्यांक वायट कोन्न दाखोवचें तशें जाल्यार अभ्यासूं ना. ते सुर्यकांत तूं सांगलां तशी आतां पक्कने ताका म्हळ्यार आतां दोर लेकल्या भशेन चड पावस येयल्यार आमी घोसल मारया म्हणून हें करूं जायना. म्हळ्यार ते देवाल इच्छा आमी चड कसो पळयत म्हळ्यार बेळेक कसले वायट बेळे कांय उदकांत अडी बुड्डून राबून कुसून वचचें ना तशें आमी कसलेपणी वाट सोदूंक तितलें. शिवाय इत्याक पावस येयलो म्हणून आमी सोदूं वचपाक जायना. तें आमी लेखील म्हणजे जायनी नातलें आमी कसले ते चांगपण करता तूं म्हणलें विचार आमकां हाडोवचे ते वेद ट्रेडिशन वेदाचे आचार विचार म्हणटा. मागीर येईल कोणा